नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं स्नेहा नायक तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. NDA सरकाराच्या राजवटींत फाटल्या 10 वर्सांनी देशांत व्हडा प्रमाणांत बदल जाला. संवसारीक वेव्हारांत भारत एक म्हत्वाचो देश म्हणून उदेला आनी आंतरराष्ट्रीय संघर्शांत भारताक मध्यस्थ म्हणून संवसार पळयता अशें प्रधानमंत्री आनी भाजपाचे वरिश्ठ फुडारी नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. गुजरातांतल्या आनंद वाठारांतल्या राजकी रॅलींत मार्गदर्शन करतना ते उलयताले. फाटल्या दसकांत देशाचे जागतीक प्रतिमेंत म्हत्वाचो बदल जाल्ल्याचें तांणी ह्या वेळार सांगलें. भाजपा सरकारान 30 कोटी लोकांक गरिबींतल्यान भायर काडल्यात. 100% गांवगिऱ्या घरांनी शौचालय पावयल्यात आनी 75% गांवगिऱ्या घरांनी उदकाच्या नळाची जोडणी दिल्या अशें तांणी सांगलें. देशांत धर्माचेर आदारून आरक्षण दिवपाच्या यत्नांचेर आपलें सरकार बंदी घालतलें अशें नरेंद्र मोदी हांणी आश्वासन दिलें. 5व्या पांवड्यावेल्या लोकसभा वेंचणुके खातीर अर्ज भरपाची निमणी मुजत लागीं पाविल्ल्यान आयज महाराष्ट्रांत साबार उमेदवारांनी अर्ज सादर केले. महायुतींतली केंद्रीय भलायकी आनी कुटुंब कल्याण राज्यमंत्री भाजपाची दिंडोरींतली संसदेची उमेदवार डॉ. भारती पवार हांणी आयज आपलो उमेदवारी अर्ज सादर केलो. महाराष्ट्राचे मुखेलमंत्री एकनाथ शिंदे, NCPचे फुडारी छगन भुजबळ आनी शिवसेनेचे नाशिकाचे उमेदवार हेमंत गोडसे ह्या वेळार हाजीर आशिल्ले. शिवसेनेचे फुडारी आनी कल्याण मतदारसंघाचे उमेदवार श्रीकांत शिंदे हांणी तांचे बापूय आनी मुखेलमंत्री एकनाथ शिंदे हांचे हाजिरीत आपलो अर्ज सादर केलो. अर्ज सादर करचे पयलीं ताणें मुखेलमंत्री आनी उपमुखेलमंत्री देवेंद्र फडणवीस हांचे हाजिरीत व्हडलो रोड शो आयोजीत केल्लो. मजगतीं विरोधी पक्षाचे शिवसेनेचे उमेदवार अमोल किर्तीकर हांणी आपलो उमेदवारी अर्ज सादर केलो. तशेंच काँग्रेसीचे उमेदवार भूषण पाटील हांणी मुंबय उत्तर मतदारसंघांतल्यान आपलो उमेदवारी अर्ज सादर केलो. फाल्यां ह्या पांवड्या खातीर 13 मतदारसंघां खातीर उमेदवारी अर्ज भरपाची निमणी मुजत आसा. 20 मेक 5व्या पांवड्या खातीरचें मतदान जातलें. तृणमूल काँग्रेस सरकाराच्या काळांत पश्चीम बंगालांत बरीच उदरगत केल्या, पूण केंद्र सरकार ह्या राज्या कडेन आडनदर करता अशें तृणमूल काँग्रेसीची मुखेली ममता बॅनर्जी हांणी म्हळां. ती आयज पश्चीम बंगालांतल्या नदिया जिल्ल्यांतल्या तेहट्टांतल्या कृष्णानगरांत पक्षाच्या उमेदवाराच्या समर्थनांत एका जनसभेत संबोधीत करतना उलयताली. राज्य सरकाराच्या वेगवेगळ्या कल्याणकारी येवजण्यांच्या माध्यमांतल्यान बायलां सयत सामान्य लोकांक लाव दिता असो दावो तिणें ह्या वेळार केलो. भाजपाच्या शासनान कोण सुरक्षीत उरचो ना असो आरोपूय ममता बॅनर्जी हांणी केलो. अस्तंत बंगाल, झारखंड, ओडिशा आनी बिहारांत खर उश्णतायेचें ल्हार सुरूच उरतलें असो अदमास भारतीय हवामान खात्यान उक्तायला. शुक्रारा मेरेन दक्षिण द्विकल्प भारताचेरूय अशीच परिस्थिती उरपाची शक्यताय आसा. फुडल्या 5 दिसांत महाराष्ट्र, रायलसीमा, गुजरात, तामिळनाडू आनी आंध्र प्रदेशांत आनी आयतारा मेरेन मध्य भारतांत उश्णतायेचे ल्हार येवपाची शक्यताय आसा. हवामान खात्यान फुडल्या शुक्रारा मेरेन गंगटीक, अस्तंत बंगाल, उदेंत झारखंड, उत्तर ओडिशा आनी रायलसीमाचेर चडांत चड तापमान 44 ते 47 अंश सेल्सियस मेरेन पावतलो असो अदमास उक्तायला. उश्ण आनी दमट हवामान आशिल्ल्यान दर्यादेगेवेल्या कर्नाटक, केरळ आनी माहेचेर फुडले 5 दीस ही परिस्थिती उरतली अशें हवामान खात्यान सांगलां. तशेंच ईशान्य भारतांत आयज गडगड आनी वादळी वाऱ्या सयत व्हडा प्रमाणांत पावसाची शक्यताय उक्तायल्या. ह्या म्हयन्याच्या 3 ते 6 तारखे मेरेन जम्मू काश्मीर, लडाख, गिलगीत, बाल्टिस्तान, मुझफ्फराबाद, उत्तराखंड आनी हिमाचल प्रदेशांत गडगड आनी विजेच्या चकचका सयत पावस आनी बर्फ पडपाची शक्यताय भारतीय हवामान खात्यान उक्तायल्या. आसामाची रानवटी जनावर संवर्धक डॉ. पूर्णिमा देवी बर्मन हांकां ह्या वर्साचो विटली भांगरा पुरस्कार फावो जाला. ह्या पुरस्काराची ग्रीन ऑस्कर अशी वळख आसा. केंद्रीय मंत्री सर्वानंद सोनोवाल हांणी सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत तांकां पुरस्कारा खातीर परबीं भेटयल्या. इतल्यान राष्ट्रीय खबरो हांगा सोंपता.